Good morning friends, welcome back to my channel. Kaise hain tum sogli? Acche ay no kai shoot korona magi acche evening time no amge chicken chops kelle ani ai video kadlo pun mage te voice ena jala acche dekhun ata voice over kutta ani best jalale ट्राय करपाक गेलो मगे सासमायन चोयपाकू म्हूण व्हिडियो शूट करूंकू ना आनी मागी चोय रवा केक केलोली ती ऑर्डर्स बी घेता अच्छे आत न्हू हांव तुमकां ग्रीन सोरपोतेल ओके चिकन सोरपोतेल चोय फोर गिजड आनी लिवर आहा ही आनी हाफ चिकन ब्रेस्ट ती आतां आमकां बॉयल करूंक जाय न्हू सो हे आख्खे इनग्रिडियंट्स हांवें मेन्शन केले कितली घायलां तें कित घायलां तें आमी ते लिवर गिजडां घायलां आनी हाफ कप वॉटर घायलां तें आतां आमकां बॉयल करूंक जाय न्हू ताका लागून सो हाफ एन आवर अशें आमी तें बॉयल केलां स्लो मिडियम फ्लेमाचे बॉयल करपाचे अशें आमगे जाल तें आतां आनी ओनली आमी तें पिसीसू घेयले उदो आमी यूज करपा नाय तेजी मागीर तें कट करपाचे मागीर तें क्यूब्स अशें केले आमी सेपरेट सेपरेट चोडूय बारीक करपा न्हू कित्याक तें मागीर पिसळत न्हू ताका लागून आनी हेचें हें चिकन हें न्हू मुगे सासमायन फस्ट टायम ट्राय केलां ग्रीन आनी न्हू तुमी ट्राय कोराय बेस्ट जाल्लें आमी रेड कोत्ता न्हू सो हे पाट आमी ग्रीन कोन चोया म्हणलें आनी मागीर तेश कोन फ्राय करपाचें फस्ट सेपरेट सेपरेट कोत्ताय न्हू तेश कोनू करपाचें मागीर तितू आम चिकन घायलां तें आमगे घरा न्हू आमी पोक हाडनाय सो ताका लागून आमी चिकनाचें कोत्ताय केन्ना केलें जाल्यार एक आनियन असो आमी तितून घायला कट करून आनी तो भाजपाचो बरो मागीर तितू हाफ स्पून असो जिंजर गार्लीक पेस्ट घायला आनी तो भाजपाचो हें न्हू आतां हेज पेस्ट करपाचो ग्रायंड करपाचें आनी हांवें मेन्शन केलां कितें कितें घायलां तें हेचें वॉटर आनी टू स्पून विनेगर तुमकां चिली उण जाय जाल्यार घालूं जाता तीख नाक जाल्यार चोडूय आनी मागीर तो पेस्ट आमी ते क्यूब्स आमी भाजलो न्हू लिवर गिजड आनी आनियन्सू तितून घालपाचें आनी एडजस्ट करपाचें तुमकां उदो जाय तितलें तुमकां चड अशें करून मातशें दाट जाय जाल्यार दाटूय करपा जाता पातळ जाल्यार प्रोब्लम ना तें तुमच्यान मागीर हेजे फ्लेम हें फास्ट करून उणी करूंक जाता जाय तितू मेल्टेड जॅगरी घायल्या आनी तुमकां जाय जाल्यार मॅगी क्यूब्स ना हे टायमार सॉल्ट जाय जाल्यार सॉल्ट घालून एडजस्ट करपाचें आनी समज तुमकां दिसता आनी थोडी विनेगर जाय अशी जाल्यार घालूंक जाता आमगे मातशें उदो अशें करून आमी चोडू घायल्लें मातशें सुबेज घायलें आनी मागीर तें बॉयल करून मातशें सॉफ्टूय जात न्हू ताका लागून मागीर तें उणी करपाचें उदो दाट जायन येता अशें करून जाता आतां आमगे जावपा आयलें तें जालें आनी थँक्यू तुमकां सोगल्यां ओके सी यू इन द नॅक्स्ट व्लॉग बाय